ओ मोग आपणाला तर हरिकांत वंडरफुल लाव कोण असो क्रिस्ताच्या मोगाची रुंदाई लांबाई उबाराई आणि गुंडाई केदी वर्ती म्हूण आटापूंची सकत आटापूंक जायना संवसारी मोग कुड्डो संवसारी मोग कुड्डो पूण क्रिस्ताचो मोग आटापूंक जायना आणि सर्व देवाच्या लोकां सांगता तुमकां लाभच्याक मोगान तुमचे जिणेची पाळा रोंबो देखून हो मोग आपणाया आणि सगळ्यांक लाभच्या खातीर ह्या मोगान तुमची पाळा रोंबो म्हणटा देवाच्या खंयच्या मोगांत क्रिस्ताच्या मोगांत तुजी म्हजी आमच्या जिणेची पाळा रोंबो मोगाचेर तुमचे जिणेची बुन्याद पडोवन गट आसूं तरी आमची बुन्याद खंय आसाची मोगाच्या बुन्यादीचेर खंय देखून येवच्या नव्या वर्सांत हांव आनी की 2 दीस आसात पूण आज सुरू करा कितें आपणाया कितें आपणाया देवाचें उतर आयकून तुज्या म्हणजे आमच्या भावार्था वरवीं जानव्या वरवीं कितें आपणायचें आमी मोग आपणायचें उरलें कितेंय ना जाल्यार व्हडणी आमचे कडेन दुडू ना भांगार ना व्हडणी सबार वर्सां पयलें हांव आशिल्लें एकलो भिकार येता एका भावा कडेन विचारता दिल्ली तरी कुमोग दी बाबा म्हणून तो इमिडिएटली पर्स काडून पळयता ताजें पर्स हाडून ना ताणें आनी ताणें म्हणलें ब्रदर आय एम सॉरी आय हॅव नॉट ब्रॉट माय पर्स म्हणालो भावा म्हाका बक्षी आज हांवें म्हजी पर्स हाडूं ना म्हणून ताना तितलेंच पुरो आज तुवें म्हाका भावा म्हण आपयलें न्ही ताजे वनी वर्तें दान ना म्हणालो नाजाल्यार आमी भिकाऱ्याक कितें म्हण आपयता कशें भीक दिता पूण क्रिस्ताचो मोग आमकां भिकाऱ्याक पळयल्ल्या बरी पळोवंक लायता गे ना एका बऱ्या गवळ्यान शिळ्ळेक आरोवन धरलेल्या बरी देखून से पिंतूर हांवें कित्याक घाला म्हळ्यार पळया न्ही की जेजू सगळ्यांकी आरोवन धरूंक पोटलून धरूंक उरल्या कोणाचे तुमी पिंतूर या कितें इमाज्यो कितें पळया मरयेचे जावन आज जोडले आसात वय मू खाली जेजूचे हात मात दोनी विस्तारलेले आसा वय मू साल कोणे शाहरुख खानान ती कॉपी काडल्या पण तो कोणाक आरोवन धरना बिये नाकात तो जावन आसा क्रिस्ताचो मोग आपुट्ट मोग आपुरबायचो मोग दैवीक मोग सदां काळ उरचो बाळचो आनी तुका आनी म्हाका आमकां सांबाळचो मोग